दिसपट्टी तोरायकोप्यान क्रिस्ताच्या नांवान येवकार मायाची 24/2024 मुखेल रोचना उत्पत्ती आवेसवर 1:29 देवान म्हटलें पळयात आख्खे पृथ्वी वयली बी आसलेली सर्व झाडां आनी बी आसलेली फळां सर्व रुखां तुमच्या जेवणा पासून हांव तुमकां दितां. मनीस जावन आसा पळय देवाचें सगळें व्हरतें आनी मुखेल रोचना कित्याक काय देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो तो रोचला आनी आमी स्तोत्र 130:9 तितून वोड 14 आनी 15 पळयता कशें पळय देवान मनशाक सोबीतकायेन पाशयेंसान रोचला पळय आनीक ही सोजमोणी देवाची मिस्तेर नोको आसतना पळय देवान कसो मनशाक रोचला पळय ते एथिस्ट ते नास्तीक म्हणटा पळय ते कितें करता ते मनीस एक वस्तूंतल्यान उस्पोन जाल्या अमिबा म्हणटा ते आनीक दुसरे कॅमिकलां तितूंतल्यान ते उस्पोन जाल्या डार्विन म्हणटा तो एक सायंटिस्ट जावन आसा पळय तो ताची थियोरी म्हणटा पळय ती एवोल्युशन म्हणल्यार मनीस पयलो खंय माकोड आसलेलो आनी मागीर माकडांतल्यान तो मनीस जालो थोडे जाण सायन्स आतां आनीक येयल्या ते म्हणटात मनीस डुकरांतल्यान जाला कित्याक डुकराचे रोग वता आनी मनशाचे रोग ताका सोर करूं येता म्हणून पूण देवान मनशाक खेरीत एक उद्देशान एक मुखेल उद्देशान देवान मनशाक रोचला इफिसकारांची चीट आवेसपर 1:4 अशें म्हणटा संवसार रोजचे आदीं ताणें क्रिस्ता सोवें आमकां मायमोगान विचून काडलीं पवित्र आनी पातकां मेकलीं ताचे मुखार आसूं आमी शासनाचो देव जो आसा पळय ताणें आमचे पासून शासनाचो एक उद्देश दवरलेलो आसा शासनाचें एक पर्पस म्हणटा तो दवरलेलो आसा देवाकूय जाय तो मनशा सांगाता एकचार हो दवरूंक आनी करूंक कित्याक आनी त्या पासून ताणें विशय घेतलो सगळें आपलो वावर केल्या उपरांत रोचना केल्या पूण तेणें विशय घेतलो तो येता मनीस एक दीस तरी आपल्या सांगाता सुमानाचे एक दीस तरी आपल्या सांगाता एकचारपणान रावन आनीक खुशालकायेन तो येवचो म्हणून आनीक त्या पासून ताणें सगळें रोचल्या उपरांत ताणें तो विशय घेतलो आनीक उत्पत्ती आवेसवर 2:3 अशें म्हणटा देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो दीस पवित्र केलो कित्याक सगळें रोचून जातोच देवान त्या दिसा विसो घेतलो आमी पळय मनशां आमकां देवाचो हो व्हडतो मोग आमी अनुभव जाता पळय कशी ताणें पळय आमकां सगळ्या उंच एक बरो एक रोचना आमकां केल्या म्हणून आनीक आमी तेजे नियाळ करूंक जाता देवान पळय हीं सगळीं झाडां पेडां फळां फुलां दोंगर आनीक ह्यो सगळ्यो नदयो वारें हें फकत आमच्या पासत केल्लें आसा मनशां पासत आमचें काळजांतल्या देवाक आमी स्तुती आनीक दिनवासनी दिवंक जाय आनीक ताच्या मोगान कित्याक ताच्या मोगान कित्याक तो मोग जावन आसा देव जावन आसा मोग पयलो आवेसवर 4:8 आनीक आमी इफिसकारांचे चिठीन आमी पळयलां संवसार रोजचे आदीं ताणें क्रिस्ता सोवें आमकां मायमोगान विचून काडल्यान पवित्र आनी पातक नासलेली मेकळीं करून दवरल्या तोच पळय जावन आसा पळय ते रूपकार आनीक तोच ताच्याच वरवीं येता तो मोग आनीक आनी हो तो एक उसो कसो आमचे भितर तो लासता आनीक ताजो हो मोग बापाचो ताणें आमकां पळोवंक जाता तेन्ना आपल्याच्याच मालगोड्या पुताक एकाच पुताक ताणें संवसारांत धाडलो आमच्या पासून जेजू क्रिस्तान पळय ते मागणें केलें तेन्ना ताच्या आपल्या खालसाचे आवंडे थंय म्हणटा जुवांव आवेसवर 17:24 ताचें जेजूक तें निमाणें मागणें पळय तें आमी मनशा पासून ताणें केलें पळय तें बापा जंय हांव आसा थंय तुवें म्हाका दिलेली तुमी आची म्हणून
तिवूय थिंगा हाडची म्हणून म्हजी खोशी आनी अशें तुवें म्हाका दिलाय ती मोहिमा तांणी पळोवची कित्याक संवसार रोवचे आदीं तुवें म्हजो मोग केलो. देवाच्या भुरग्यानो, देवाचो मोगूच तुज्या जिविताचो मुखेल हेतू जावंदी. नियाळकोळ स्तोत्र 115 आनीक ओड 15. स्वर्गा आनीक पृथ्वीच्या रोसणारा सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सकाळचें वाचप पयले इतिहास आवेसवोर 22, 23 आनी 24. सांजचें वाचप जुवांवचो शुवर्तमान आवेसवोर 8, 28 ते 59. सर्वेस्पोराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.